गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. युक्रेनात शिकपी भुरग्यांचेर आकांत आयला. थोडे मायदेशी पावल्यात, जाल्यार अजून जायते विद्यार्थी थंयच आडकून पडल्यात. तांच्या भितर बाणावलेची 2 भुरगीं जेडन परेरा आनी जोलिफा डायसाचो आस्पाव आसा. जेडन गेर्रात शिरकाला. भारतांत येवपाक अजून मेरेन पोलंडाचे शिमेर पावूंक ना, जाल्यार जेलिफा रोमानिया पावला. भारताच्या विमानाची वाट पळयता. ताका तशेंच हेर भुरग्यांकूय बेगीच भारतांत हाडची अशी विनवणी दोगांच्या मायन केली. आज जे युक्रेनाक जे व्हर जाले कडेन आसा त्या व्हराक आमगेलो बेणावलेचो जेडन पेरेरा म्हणटा आमचे फाटल्यान त्यांची घर दिश्ट पडटा. तेचे कडेन हें तेंचें घर आनी हो जेडन पेरेरा जो आसा हो थंय शिकपा म्हण युक्रेनाक गेल्लो. आज व्हर जाले कडेन आसा, रशियान तेंचे व्हर केले कडेन आसा. ह्या व्हराक तो तितूंत आडकून पडले कडेन आसा. आज तेंची मम्मी कडेन आमी विचारले. त्याच वेळार तेणी एक अपील केले कडेन आसा सरकारान बेगीच्या बेगीन ट्राय करचे की ह्या स्टुडंट्सांक हाडपाक. आज पर्यंत जेडनान आपल्या मम्मी फुड्यान सगळें उलयले कडेन आसा, डेली फोन करता. पूण आजुनी जेडन जो आसा हो खंयच्या बाउंड्रीचेर आजुनी पावले कडेन ना. तांकां एम्बसीच्यान सांगले कडेन आसा की तुमी तुमची त्याच रुमार रावात, तुमी खंय चडनाकात. काल सुद्दां ते वचोन जेडनान कितें तरी आपल्याक खावपाक जाय या कितें रांदपाक जाय ती वस्त तेणें हाडले कडेन आसा. आज तेजी मामीन सांगले कडेन आसा आमकां. तर सरकाराक एक विनंती आसा तेंची की सरकारान हितून लक्ष घालचें आनी बेगीच्या बेगीन थंय जे आपल्या एकू भुरग्यां न्हू बाकी भुरग्यांक सुद्दां हाडचे म्हूण अशी तेजी मामीन मागले कडेन आसा. आज सरकार पळोवया कित्याक उलोवणी खूब चालू आसात आनी आमच्या सरकारान खूब ट्राय केले कडेन आसा. इंडियन गव्हर्मेंट जो आसा आमचो तेणें खूब ट्राय केल्या आनी जाय जी फ्लायट जी आसात ती थंय धाडले कडेन आसा. इवन रेल्वेची सुद्दां फ्लायटां थंय आज गेले कडेन आसात. आज सगळे लोक मागतात की हे आनी एक डेथ जाले कडेन आसा तेजे वयर आनी डेथ जावची न्हय म्हणून हेजे पयलींच ह्या भुरग्यांक रेस्क्यू करून हाडची म्हणून मागले कडेन आसा. I've spoken to him. He is still there in the hostel, and the bombing is less, he said so far, but he's still there in the hostel, and evacuation plans are going on, I guess. Yesterday they managed to go to the shop and buy something because the coordinator told them for some time to just go and come back immediately. They bought some stuff. So it's okay, but the evacuation has to be done as fast as possible before the situation gets worse. Please help the students as fast as possible before the situation gets worse. He didn't take a risk of the Indian embassy told the Sumi students be there, so they were there. They are all together. 500 students are together. They have not reached the border anyway. They have not gone by themselves anyway. So eklots are. तो एकटो Only boy. किती प्रे कर. Among the Indian students, the others are Kerala, Tamil Nadu. He is doing veterinary medicine there, and this was his second year. All the children back safely, all the Indian students back safely. We already had one death, which was very heartbreaking. We don't want that more. Before the situation gets worse, please, the government of India, bring them back. मुगे चेड युक्रेनासून सॅटर्डे ते भायर सरले आनी अराउंड 12 o'clock आमगे इंडियन टायम आनी तेक नियरली बॉर्डराचेर पावपाक तेक 12 to 14 hours लागली आनी युक्रेन बॉर्डराचेर ते पावले अराउंड 6 आफ्टर 12 hours आनी थिंग तेका जायते स्ट्रगल करपा पडले. 2,000 to 3,000 थिंगा भुरगीं आहलोली आनी तेणें सांगिल्लें मामा म्हाका खबर ना कितें ऑलरेडी थिंगा 2 nights जाली भुरग्यांक बॉर्डर क्रॉस करपा दिल ना. आनी मागीर ती शी हॅड टू स्टे 16 hours. Then they were able to cross, but they were not letting the Indians in. That's what she told me. Yeah. So they were in the group, and 3 of their friends they stayed in the this thing tent because they couldn't bear this thing cold and all. My whole body was freezing, and like that only they stayed, and they managed to cross the borders around 6 o'clock. And then they were taken. I mean, then they were inside the Romania, and there they were given shelter. Even the locals in the border had served them well, but they were not in a position to help. And they were not given the shelter that night on the border. They stayed the whole night in the queue. And then the Romania border is like so they were taken to the shelter next to the airport. And now she's okay, they're safe.
and like we are panicking here. My old mother is there. I don't disclose her anything because she's a heart patient, and I appeal to the government like to get my daughter as well as other Indians who are stranded and who are struggling to come down to meet their families, to send more flights. The Indian government is helping, but it is a need to send more flights there to get all the Indians. Now my daughter is there now since 3 days. This is the 4th day, but still she's not given the flight confirmation. गोवा 360 खातीर बाणावली साकून रमेश नायक रावत. नावेलीचे धोकादायक जंक्शन आता निष्पाप लोकांचे बळी घेवपाक लागला. आज सकाळी 8 वरांचेर एका ट्रकाच्या टायरा पोंदा चिड्डून 32 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याचो जीव गेलो. नावेलीचें जंक्शन थंयच कसलीच यंत्रणा नाशिल्ल्यान अपघाताक निमंत्रण दीत आयला. येरादारी खात्यान बेगोबेग थंय सुरक्षा यंत्रणा उबी करपाची गरज आसा. आज सकाळी जवळजवळ 8 सुमार KA 32D0838 हो जो ट्रक आसा कर्नाटकाचो हो नावेली साकून फोंडा वचपाच्या हायवेचेर आसलो. आनीक जेन्ना नावेलीच्यान जें जंक्शन आसा लायब्ररी फुड्यान थंय ह्या ट्रकान वॉल्टाचेर एक जो भुरगो जो 32 वर्सांचो जो रेल्वे स्टेशनार वतालो तो अननोन पर्सन आसा. अजुनूय तेजी वळख मेळना. हेजे फाटले टायरा पोंदा तो पडलो आनी ऑन द स्पॉट मेलो. हो खंयतरेक रोखडेच मडगांव पुलीस जे आसात PI सचिन नार्वेकर हेणें रोखडोच हांगा ह्या स्पॉटार येयलो. तेणी पंचनाम केलो आनीक बॉडी जी आसा ही ऑस्पिशोंक धाडले कडेन आसा. हो जो रोड आसा हो रोड हायवे जाल्ले कारणान हांगा येरादारी खूब जाल्ले कडेन आसा आनीक खूब ट्रक ह्या रोडा वयल्यान वतात. हें जें आमचे फाटल्यान तुमकां जें जंक्शन दिसता हें सामकें डेंजरस आसा. जेन्ना व्हडल्यो ज्यो 20 टायरांच्यो 22 टायरांची जेन्ना ज्यो गाडयो हांगा वॉल्त मारतात त्या टायमार जी तेंची फाटली व्हील आसा तें सोंपेपणी येयना. आनीक हेच्याच कारणां खातीर आज ह्या एक 32 वर्सांचो भुरग्याचो जीव गेले कडेन आसा. हांगा ते भशेचे डिवायडर आसूं जाय आसले, ते भशेचे स्पीड ब्रेकर आसपाक जाय आसले, पूण हांगा ह्या जाग्याचेर कांयच ना. कित्याक हें टर्न आनी शार्प वॉल्त जाल्ले कारणान हांगा ते भशेन सिग्नल बी आसपाक जाय. हांगा सायन बोर्ड ना, सिग्नल ना, कांयच ना. म्हणटरीक हांगा खंय तरी ह्या रोडाचेर गंभीरान पळोवपाची गरज आसा. आनी आतां जो न्यू ब्रिजाचें जें काम आसा तें चालू, जे ब्रिजाचे मेंटेनन्साचें काम जें आसा तें चालू आसले कारणान हांगा हे सायडीचे आनीक येरादारी आसात चड जाले कडेन आसा. बसी सुद्दां ह्या वटेन वचपाक लागल्या. पयलीं ट्रक हे सायडी येताले पूण आतां तो पूल बंद केल्ले कारणान हांगा बस्योय चड लागले कडेन आसा. आज खंय तरी एक तरणाट्याक एक भुरग्याक जीव आपल्यालो वगडावपा पडलो. फक्त हांगा ते भशेन प्रॉपर हांगा स्पीड ब्रेकर ना, सायन बोर्ड ना जाल्ले कारणान तो 32 वर्साच्या भुरग्याचो आज जीव गेले कडेन आसा. गोवा 360 खातीर नावेली साकून रमेश नायक रावत. हातार साकर मानेर कातर हे म्हणीची दिवचलच्या अधिकाऱ्यांनी मयेच्या शेतकारांक याद करून दिल्या. आमकां न्याय दियात अशें म्हणत तांणी सरकारा बरोबर संघर्ष चलयला. तांकां गोड उतरां दिवन तात्पुरते वगी केल्ले. पूण आयज कायदो नेम तोडून दिवचलच्यान मिना खणीचो माल व्हरपी एक ट्रक शेतकाऱ्यांनी आडयलो. येरादारी बेगोबेग बंद करची अशें तांणी मागलां. पैरा मयेचे खणी वयल्या खण मालाची येरादारी कांय दिसां आदीं सुरू जाल्ली. शिरगांवच्या ट्रक धन्यांनी आनी मयेच्या शेतकारांनी खण मालाची येरादारी आडायल्ली. प्रकरण उपजिल्लोधिकाऱ्या कडेन पावल्लें. त्या उपरांत तांणी शेतकारांक थाकायेची उतरां दिलीं. पूण बिरेस्तारा सिकेरी, मये गांव आनी दिवचल शारांतल्यान वेगान ट्रक धांवपाक लागल्यात. ताडपत्री घालूंक नाशिल्लो एक ट्रक शेतकारांनी आडायलोय बी. पुलिसांक कळीत केलें पूण पुलिसूय आयले नात. वा उपजिल्लोधिकाऱ्यानय कानार केंस ओडले. पळयात सकाराम पेडणेकार वास्तवा कडेन बोट दाखयता. आयच्यान परत मये पैरा हांगासून पाळी सायडी पर्यंत हो मायनींग ट्रान्सपोर्ट चालू जाल्लो आसा. हे ट्रक जे आसा ते सुरक्षितेचे कसलेच नियम पाळिनात. आतां आमकां हांगा फाटल्यान दिसता ह्या ट्रकान ताडपत्री सुद्दां घातलेली ना. त्या ट्रक ड्रायव्हराक आमी आडयलो आनी विचारलें ताका, ना चुकले आसतली अशें म्हणटा. आमी पुलिशेक कॉन्टॅक्ट केलो पूण पुलीस अजून पर्यंत तरी पावूंक ना. 1 वर जावन गेलें. तेच्या नंतर डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आमी हें दिल्लें आसा पूण तेंच्यांनी अजून तेजी दखल घेतलेली ना. म्हणून म्हणटा की जनतेचे ह्या अधिकाऱ्यांक कांयच पडलेलें ना काय कितें हो प्रश्न आतां.
ह्या गच्च जी आमचो ही सिटी जी आसा ह्या सिटीच्या मदल्यान जेन्ना हो ट्रान्सपोर्ट वता तेन्ना वाहतुकीचे नियम जे आसा ते सगळ्यांक बंधनकारक आसा. वयर ताडपत्री घालप ही सगळ्यांक बंधनकारक आसा. फाटल्यान येणारो टू व्हिलर आसा तेज्या दोळ्यान माती वयता आनी कितें जाता हे सगळे प्रकार घडटात. म्हणून आमी कोणा कडेन जा विचारपाची होच प्रश्न आतां आमकां पडलेलो आसा. ह्याची दखल कोण घेतलो. निदान ह्या मिडियाच्या माध्यमांतसून जो आमी आयज हो हें करता ते सरकारान हेची दखल घेवची. जे कन्सर्न अधिकारी आसा जी डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी ताबडतोब हेची दखल घेवन हो ट्रान्सपोर्ट आहा तो बंद करता. मिना खणींनी मयें उद्ध्वस्त करून सोडलां. उदकाचे स्त्रोत सुकल्यात, तळी पुरवल्यात, शेतकारांक भोव लुकसाण सोंसचें पडलां. वेळावेळार शेतकारांनी उपजिल्लोधिकाऱ्याक गाराणेय घातल्यात, पूण सरकारी अधिकारी टिपिकल सरकारी पद्दतीन वागतात, कानार केंस ओडटात. हो ह्या शेतकारांचो अणभव. त्या शिवाय शेतकऱ्याचे प्रश्न जे आसा ते तेंच्यांनी सोडूंकूच ना. जे मायनिंगामुळे नुकसानी जाल्ली आसा जे तेजे हें जे आसा ते कांय केल्लें ना. म्हणून आमी परत गव्हर्मेंटा कडेन गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कडेन मागता की तुमी हेचेर कितें ते एक्शन घेवन सामान्य जनतेक जो आसा तो न्याय दिवचो. गोवा 365 खातीर मयें आनी दिवचलच्यान महेश गोवेकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भलायकी खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण भारतात फाटल्या 24 वरांक म्हणजेच ब्रेस्तारा सकाळीं 8 मेरेन 6,561 नव्या कोरोना केशींची नोंद जाल्या, जाल्यार 142 जाणांक मरण आयलां. एक्टीव केशींचो आंकडो आतां 77,152 पावला. फाटल्या एका म्हयन्या सावन कोरोना केशींचो आंकडो कमी जाल्लो पळोवपाक मेळटा. जाल्यार आयज भारतांत 6,561 नव्या केशींची नोंद जाल्या. केशींचो आंकडो जसो कमी जाता तश्यो एक्टीव केसी कमी जाल्ल्यो पळोवपाक मेळटात. जाल्यार आजुनूय 77,152 कोरोनाची लागण जाल्ले दुयेंती आसात. मरप्यांचोय आंकडो कमी जाला. आयज 142 जाणांक मरण आयलां. गोंयांतय कोरोना दुयेंतींचो आंकडो कमी जाला. काल राज्यांत 20 नवे कोरोना दुयेंती सांपडल्यात. 3 जाणांक मरण आयलां. गोंय सरकार आनी तज्ञ समिती मदीं जाल्ले बसके उपरांत गोंय राज्य आतां शाळा, कॉलेजी आनी वेवसाय 100% कॅपेसिटीन चालू करपाचे तयारीत आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. जसो जसो येरादारीचो ताण वाडत चल्ला तशें तशें गोंयांतले अपघाताचें प्रमाणूय वाडत चल्लां. ताका लागून राज्यांतल्या येरादारी नियमांच्या मुळाव्या सुविधांचेर उणावाचेर भर दिला. येरादारी वेवस्थीत जावची आनी अपघाताचो धोको उणो जावचो ह्या खातीर राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरण वर्णापुरी जंक्शन वास्को हांगा सर्कल तयार करपाचो विचार करता. ही येवजण एक पावल फुडें उडोवपी आसली तरी येरादारी वाडिल्ल्यान धोकादायक जावन रावपाची शक्यताय आशिल्ल्या जंक्शनाचेर ट्रॅफिक सिग्नल बसयतले काय कितें हें अजून निश्चित जावं ना. वर्णापुरी जंक्शनाक सद्याक मंगळुरू आनी नेवी स्कुला कडल्यान येवपी येरादारी मेळटा आनी बंदराचें काम सुरू जाल्या उपरांत व्हडली वाहनां धांवतना दिश्टी पडटलीं. PWD गॅमन इंडियाचे कंत्राटदार हांणी येवजण्यो तयार केल्यात आनी ताका मान्यताय लेगीत दिल्या अशें आर प्रभाकरान सांगलें. फुडल्या कांय दिसांनी येरादारी पुलिसां कडल्यान ही येवजण प्रत्यक्षांत वेवस्थीत चलतली काय ना ते तपासतले आनी त्या उपरांत तातूंत जाय ते बदल करतले. What is the proposal here? Sir, proposal is we are going to make a rotary circle over here to have a easy traffic on airport to Sada side and to Mangur also. What was the suggestion? What was the meeting today for? The meeting today was we have made one with the help of the PWD and our team leader TPF. We have made one the drawing. The drawing approved by the PWD. That we have given to the traffic police and the collector for the implementation of this. So the traffic inspector have come to inspect it, and he suggested that we'll go for a trial basis for 2 days on this circle. If at all any necessary in the drawing to be done, it will be carried out. After that we'll go for a permanent construction. So we also agreed. So they suggested tomorrow and day after, means Thursday and Friday, they will go for a trial basis. Then after that the new exact circle and all these things will be finalized. What is the need of a circle hell? Can you explain for Because this is for the free flow. Because when the port connectivity is started, the heavy vehicles will come in. So that time here there is a no circle. The Mangur traffic also will be there, and the Navy school traffic also will be there. So for that the suggestion is we'll have a center mosque and with the circle, so that illumination also will be there. Free flow of the traffic also will be there.
Any traffic signal proposed here later? Signal abhi proposal it is not with us. Maybe traffic after the circle made, the traffic department may take. Highway authority, they have decided to put one circle over here, so we want to see whether it's working or not. Before putting the circle, we will put some poles and we will trial basis, we will check for 2-3 days. If it is feasible and if it is happening properly, then we will give permission to put the circle over here. So we will just giving opportunity for them to state whether it is working or not. So in tomorrow or day after tomorrow, we are putting some poles and we will start the trial basis. आणि तुमचे सजेशन आहा धाकटे करपाचे No, सर्कल if it is like ते सारखें पॉसिबल आहा नाजाल्यार हेवी व्हेकल जाता हो व्हेकल हे कसो चाल जाता सो हेका व्हडल्या सरकाराक ते पॉसिबल ना आनी तो जर जायना जाल्यार आमी ते बारीक करूंक शकता. आणि पब्लिकाक कितें अपील करपाचो? सध्या तरी 2-3 दीस मातशें पळया चेक करा आनी कितें जर प्रॉब्लेम आहा जाल्यार आमकां इन्फॉर्म करा. इफ इट इज लायक पुलीस नॉट अवेलेबल हियर सो आमकां ते प्रमाणे फुडें कितें स्टेप्स आहा ते घेवंक मेळटले. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. आमी उबी केल्या ती नवी काँग्रेसीचे टिकेटीर वेचून येयल्ले उमेदवार खंयचेच परिस्थितीत फुटून भाजपात वचचे ना. 10 तारखेक 3 भोवमतान कौल काँग्रेसीचो वटेन मेळटलो आनी 5 आमी सरकार घडोवपा खातीर राज्यपाला म्हऱ्यांत वयतले. हेर पक्ष लेगीत काँग्रेसीक तेंको दितले. काँग्रेसीन विश्वास उक्तायला. पूण मायकल लोबो आनी दिगंबर कामत हांच्या मदीं मुख्यमंत्र्याचे कदेली खातीर गैर पेटू येता हेंवूय तितलेंच खरें. भाजपा सोडून काँग्रेसीचे उमेदवारीचेर वेंचणूक लडोवपाक उबो राविल्लो कळंगूटचो आदलो आमदार मायकल लोबो वेंचून येतकच परत भाजपांत वचपाचे वाटेर आसा अशी वावडी पातळिल्ली. काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकार आनी मायकलान ही वावडी भायर आयल्या. ह्यो सोशल मिडियांतल्यान चलपी वावड्यो हाचेर विश्वास दवरचो न्ही मायकलान म्हटलां. पयलींच रुमर्स स्प्रेड जाता की आमदार फुटल्या म्हणून आमदार जावंक ना आजुनी आमदार आजुनी जावंक ना आनी कोण हो रुमर स्प्रेड करता ते गोंयकारांक खबर आहा आनी गोंयकारांक जी सोशल मिडियाचेर जी गजाली वयता स्प्रेड जाता थ्रू वॉट्सॅप सोशल मिडिया ग्रुप्स फेसबूक इंस्टाग्राम ट्विटर हेचेर बली पडचे न्हू. ह्या पावटी जे काँग्रेसान उमेदवार दिल्ले आहा आनी आमदार जावन येतले ते कोणूच फुटचे ना. आमी स्थिर गव्हर्मेंट दितले. वी वील गिव अ गुड गव्हर्मेंट. बाय 3 o'clock I think the results will be out. By 5 o'clock we will stake claim to form the next government. Congress party will stake claim to form the next government by 5 o'clock, 5 to 6. So the result 3 पासून भायर सरलो 3, 3:30 सगळ्यांक सर्टिफिकेटी मेळल्यो. CLP मिटींग जातली आनी आमी लिडर आमचो डिसायड करतले आनी आमी सोमतो स्टेक क्लेम करतले. ऑपोजिशन जे आयज रुलिंगान आहा ते ऑपोजिशनान वचपाचें आहा. तेणी चिंता घेवची न्हू. तेणी सांगला गोंयकारांक भिवपाची गरज ना म्हणून. तांकां आयज भिवपाची गरज आसा. जो लिडर आहा MJPचो हांव ताका रिस्पेक्टेड म्हणटा कित्याक व्हडलो लिडर तो गोंयचो. रिस्पेक्टेड सुदीन धावलीकर जी आनी दीपक धावलीकर हे केन्नाच भारतीय जनता पार्टीचे लागीं रावचे ना. तेंचे सगळे गजाली आयकता ते फोनाचेर. कोण सेंट्रलाचे लिडर ह्या आयडीचे लिडर ते आयडी तांकां फोनार उलयता तांकां येवन मेवता सगळे ते आयकता कित्याक ते बाबडे भियेता. म्हाका दिसता हो सरकार जो आहा फुडलो बाय 5 o'clock वी वील स्टेक क्लेम टू फॉर्म द गव्हर्मेंट. गोंयकारांनी खोशी जावचे आयच्यान आनी 10 तारखेर मिठाई वांडची. आमी सगळे पक्षांच्या लिडरां कडेन उलयता. आमी ओपनली सांगताय आमी सगळे पक्षांच्या लिडरां कडेन टचान आसा. आमी उलयताय बी तेंचे कडेन तेय आमचे कडेन उलयतात. खुबशे इंडिपेंडंट MLA आसात तेय आमचे कडेन उलयता. आमी तेंचे कडेन उलयतात. आमी ओपनली सांगताय हे सगळे BJPचे लिडरांक. आनी तुमचे जे थोडे लिडर्स आसात तेय आमचे कडेन उलोवपाक सोदतात कारण तांकांय खात्री पटल्या की BJPचो सरकार परतो सत्तेर येना म्हणून. जे BJPचे थोडे लिडर्स आसात जे सत्ते भायर रावपाक शकना ते ऑलरेडी आमचे कडेन उलयता. आमच्या लिडरां कडेन उलयता. ओपनली आमी सांगतात तुमच्या लिडरांक बंद करपाचें काम तुमचें. सरकार जावपाची मॅन्युप्युलेशनाची तयारी तुमी वेगवेगळी करनाकात. ह्या पावटी तुमचें कितेंच साध्य जावचें ना. गोंयचो लोक तापलेलो आसा. खंयच्याच थरार वचोन तुमकां सरकाराचें टॉपलिंग सरकाराचें मॅन्युप्युलेशन करपाक ह्या पावटी मेळचें ना. अजापाची गजाल म्हटल्यार काँग्रेसीन आजुनूय आपलो मुख्यमंत्री ठरोवंक ना.
आमदार वेंचून येतकच मुख्यमंत्री निश्चित करतले खंय. फाटले खेपे 2017त मुख्यमंत्री निश्चित करपाच्या कोफुसांवाक लागून काँग्रेस सरकार स्थापन करपाक पावली ना. हे खेपे असली चूक जावची ना, गिरीश आनी मायकल सांगता. आमचे आमदार जे जातले इमिजिएटली, सो आमदार जाले त्या बरोबर आमची मिटींग जातली आनी आमचो मुख्यमंत्री कोण जातलो ते मातशें मायकल बाबान सांगलें. आमदारांचो आमी अधिकार आमी कित्याक काडून घेवपाचो? LP leader will be decided by the party आणि आमचे जे आमदार जिखून येतले ती सदांच तशेंच आहा ते खंयचे पार्टी. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. गिरोडे म्हापशेच्या बालनाट्य मंडळान प्राचार्य दिलीप परदेशीचे अबोली हे नाटक सादर करून कोरोनाच्या सुक्या सडसडीत वातावरणात नाटक मोगींक धादोसकाय मेळोवन दिली. नाटकाक प्रेक्षकाचो उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. गिरवडे म्हापशेच्या श्री भुमिका सातेरी देवस्थानान वर्सुकी स्थापना दीस व्हडा उमेदीन आनी विविध कार्यावळी सयत मनयलो. घुमटवादन, दिवजां, पावणी, पालखेकय भाविकांचो प्रतिसाद मेळ्ळो. या देवस्थानचे श्री भूमिका सातेरी देवस्थान गिरी ही देवी आमची ग्रामदेवी जावन आसा. गिरी 54 वर्सां ह्या देवस्थानचे कार्यक्रम चालूच आसा सारखे. आनी ह्या वर्सा जशे कोविडाचे त्रास आसून सुद्दां ही 3 वर्सां जाल्यार भरगच्च अशे कार्यक्रम जाल्यार जितून आमी प्रत्येक 3 वर्सांक ना म्हटल्यार ह्या गेल्या 3 वर्सांक आमी प्रत्येक वेळार लोकांची गैरसोय न जाता तेच्या खातीर आमी सॅनिटायझरची जी सेवा हांगा तयारी दवरलेली आसा. गेल्या फावटी तर आमी अक्षरशः पालखी वांगडा सॅनिटायझर, ग्लावजीस आनी मास्क ही सुद्दां आमी प्रत्येक लोकांक दिवन आमी ते देवकृत्य जे कितें आसलें तें आमी करून घेतलेलें आसा. ह्या कार्यक्रम म्हटल्यार आमी आतां भरगच्च अशे 9 दीस आमचे कार्यक्रम आसता. देवूळ धाकटें पण कार्यक्रमान आमी खंयसरूच कमतरता केलेली ना. पयल्या दिसाक देवी कडेन नवचंडी आसता, दुसरे दिसा देव रवळनाथाचो लघुरुद्र आसता, तिसरे दिसा अभिषेक आसता आनी मुख्य दिवस म्हणजे आमचे वाडदिवस आनी जत्रोत्सव आसता. वाडदिवसा दिसा तर भरपूर गर्दी, महाग सम्रातना आसता, भरपूर गर्दी आसता. जत्रोत्सवा दिसा तर अक्षरशः आमकां सकाळचे 9:30 ती पालखी भायर काडटा, ती 12-12:30 मेरेन आमच्या मंदिरांत पावता, सबंद गिरे गांवांत भोंवता आनी मागीर नाट्यप्रयोग जाता. नाट्यप्रयोगा खातीर सुद्दां एक फिक्स राती जाल्लेलो आसा. एक राष्ट्रोळी प्रासादीक नाट्य मंडळ आसता, दुसऱ्या दिसा नवनीत बाल नाट्य मंडळ आसा. हे दोन्ही नाट्य मंडळ अशें आसा जेतून आमी तांकां सांगलेलें आसा की गिरे गांवाच्या पुरती जे तुमचे कडेन तयार जाता, म्हणजे एक कलाकार तयार जाता, त्या कलाकारांक घेवन तुमी नाट्यप्रयोग सादर करचे. कालचे नाट्यप्रयोग जाले. आज सुद्दां एक सांगचें दिसता की नवनीत बाल नाट्य मंडळाचो एक हौशी कलाकार रत्नाकर गुडोळेकर हेणी म्हाका दिसता जी आपणाची दुसरी रात आसा ती रात केन्नाच सोडूंक ना. न तेणी भायलें नाटक हाडून करूं ना. भले ते कडेन नाट्य कलाकार तयार जायना पण ती कशी तरी एडजस्टमेंट करून तेणी नाटकाची जी इतली वर्सांची परंपरा आसा ही परंपरा तेणी चालून दवरली आसा. सांस्कृतीक आनी धार्मीक विधी बरोबर 4 बऱ्या नाटकांची मेजवानी लोकांक मेळ्ळी. तातूंतलें एक नाटक म्हटल्यार गिरवडे म्हापशेच्या बाल नाट्य मंडळान सादर केल्लें प्राध्यापक दिलीप परदेशीचे अबोली. पळयात कांय खीण. मी कुठं सिगरेट ओढतोय? अरे हो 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 अरे मी जादू करतोय. बंगाली जादू. बंगाली जादू. हे बघ नाकातून सुद्धा दूध काढून टाकतो बघ. हा मग मी काकांना सांगणार तुम्ही नुसती सिगरेट ओढत नाही तर नाकातून दूध काढता. बिघडला आहे तो. अरे काय सिगरेट उठतो आहे यावर. बिचारायला सिगरेट उठतो आहे यावर बघा. राजू आणि मला सांगतो की नाकातून दूध काढतो. नाही शक्यच नाही. गोवा 365 खातीर गिरी म्हापसाच्यान जवाहर बर्वे. फुडल्या 2-3 दिसांत चडावात आनी उण्या तापमानात सुमार 2 डिग्री सेल्सियसांनी वाड जावपाची आसा. त्या उपरांत मात तापमान देंवतलें, हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. आयज चडीत तापमान 36 जाल्यार उणें तापमान 22 डिग्री सेल्सियस अनुभवपाक मेळटलें. फुडले 5 दीस वातावरण सुकेंच उरतलें, पूण फांतोडेच्या वेळार जायत्या सुवातांनी दव आनी धुकें पडिल्लें दिश्टी पडटलें. नुस्तेमारी करप्यांक कितें विशेष अशी शिटकावणी ना. आनी आयचें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोवीड आनी तांच्या नव्या व्हेरियंटाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळया भलायकी. मेळ्या परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसा.